वरचावाडा ढवळी हांगासर सकाळी 7:30 वरांचेर बरे मोठे पणसाचे झाड उमटून पडले. अवेळ भुरग्यांचो शाळेक वचपाचो, कांय भुरगीं रस्तो क्रॉस करच्या कांयच क्षणा पयलीं हे झाड पडले. थोडक्यान एक व्हडली दुर्घटना जावपाची वाटावली. मात एक लायटीचो खांबो तशीच एक गाडी ह्या घटनेक लागून डॅमेज जाल्या. झाड पडिल्ल्यान लायटीच्यो वायरी तुटल्यो, तशेंच सगळ्या वाठारांतलो वीज पुरवठो ठप्प जालो. अग्निशामक दलाचो व्याप वाढिल्ल्या कारणान गांवच्या तरणाट्यांनी झाड मारपाचें काम हातान घेतलें. मात थंयच्यान वतना एका कुत्र्याचो पांय लायटी वायरींचेर पडून ताका दुखापत जाली. तशेंच थोड्या वेळा उपरांत अग्निशामक दलाच्या जवानांनी घटनाथळार येवन झाड कापून रस्तो क्लियर केलो. आमचो वर्सावाडा ढवळी म्हणटो एकदम रुरल एरिया, रस्त्या कडेन कितलीं झाडां आसा, आतां झाडां खूब पोन्नी जाल्लीं आसा. पूण त्या झाडांक थोडे कडेन कितें मालक वेगळेवेगळे आसता, तो दुसऱ्या गांवान, सो ताका कांय पडलेलें नासता आनी सगळे लोकांक हांगा फेस करचें पडटा. आज येदो व्हडलो पणसो मोडून पडलो, रोड ब्लॉक जालो, भुरग्यांक स्कुलां वचपाक मेळना, पूण कामां वचपा तांकां कामां वचपाक मेळना. आमचे आनू सारको पायलट आहा, तेंचें पोट कशें चलपाचें, ते दीस पट्टी काम करपाचे, जोडून हाडपाचे, दीस काडपाचो कसो तरी. तशें हांगा कामां वचपाचे सगळे भुरगे आसा, तांकां कोणाक जॉबां वचपाक मेळना अशी परिस्थिती आयल्या. सरकारा कडेन मागणी कितें आसा तुजी? सो आमची सरकारा कडेन मागणी आहा की थोडो तरी रायट पंचायतीक दिवचो. बाबा हे हाजेर कितें बाबा तोडगो काडपाचो, कित्याक पंचायतीक लिमिटेशन आसलें तें कांय करपाचें म्हणटा ती विदीन नॉट अवर लिमीट. बरें, ताका कितलो एक झाड म्हाका मिनिमम 50,000 रुपया जर खर्च येता तो पंचायतीक शक्य ना. ते ओनरशिपी लागून इश्यू जाता. आनी म्हाका जर सरकारान आतां थोडीशी मदत डिक्लेर केल्या कितें 25-30 हजारांची, पूण अशें झाड जर मारपाचें जाल्यार म्हाका ताका 40-50 हजार रुपया खर्च येतलो. सो हांव सरकारा कडेन मागतां की पंचायती एटलीस्ट 5 लाखांची तरी ताणें कितें तरी अमाउंट सँक्शन करची की बाबा थोडे तरी जे इश्यू सगळे इश्यू सॉल्व जातले अशें हांव म्हणपाक शकना. पूण आमी सरकारा कडेन आनी ऑनरेबल फॉरेस्ट मिनिस्टर तसोच सीएमा कडेन आमची मागणी आसा ती अमाउंट वाडोवन ते 5 लाख तरी करची. म्हणजे एमर्जन्सी टायमार ती लोक कोणाकूय लावन ती झाडां मारून घेतले आनी पंचायतीकूय थोडे तरी अधिकार दिवचे की बाबा अशी एमर्जन्सी केसी जेन्ना ते पडपाचे अशें दिसता की पंचायत आपले ओन हाचेर ते मारपाक शकता. रस्त्या वयली आनी घरार आसा ती. हय, घरार आशिल्ली, लोकांनी घरां मोडची न्ही. एक म्हणजे इवन हांव तर मागणी मागता दुस्मानाची सुद्दां घरार केन्ना झाड पडची न्ही अशें आतां कितल्योश्यो केसी पळयला. आनी अंदू तर हो इतलो पावस पडलो सामको हेजो की सगळे गोंयभर ही प्रॉब्लेम जाल्ली आसा. आनी फाल्यां कोणाचे गरीब आतां पळय मिस्टर शिवाजी ते म्हणा कोणाची म्हशी खंय आनी कोण काडटा उठा बशी. आज मिस्टर शिवाजी घराचेर हांगा झाड पडलां. लकीली घर मेजर डॅमेज जालां, पूण तेजी गाडी भयंकर डॅमेज जाली, स्कुटरी डॅमेज जाल्या. तेजी कांयच मिस्टेक ना, झाड रस्त्या कडेचें पडलें आनी ताका उपरांत लॉस जालो. सो हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता की तुमी तें कितें तरी कायदे बदल जे जाय ते करचे आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक धाडून ऑर खंयचे फायर ब्रिगेडीक धाडून ताचो सर्वे करून डेंजरस झाडां ती मारपाक इमिजियेट परमिशन दिवचें. ते भशेन पंचायतीक रायट दिवचो आनी थोडे पयशे सँक्शन करचे. अशें न्ही की 20,000-25,000 दिता म्हणल्यार आनी ती झाडां मोकळी येतली अशें जाणें शक्य ना. कमीत कमी 5 लाख तरी दिवचे आनी लोकांक येता वाटेर त्रास जाता ते इतल्यान कमी जातल्यान लोकांक. आतां हांगा एक दुर्घटना घडपाची लायन चालू उरल्या कारणान एक कुत्रो शॉक लावन मरपाचो, फक्त गांवच्या भुरग्यांनी रिस्क घेवन ताका सालवार केलो. सो अशें मनशां जनावरां जावचीं न्ही, इतलीच मागणी.